आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। राज्य सरकार तर्फे चालीक लायिल्लो म्हजें घर कायदो येत्या सप्टेंबर म्हयन्या सावन लागू जातलो। 1972 वर्सा आदलीं घरां कायदेशीर करपाक आनी त्या उपरांतची लेगीत आपल्या जमनीचेर बांदिल्लीं जांचीं घरां आसात त्या खातीर लोकांनी आपल्या घरांची कागदपत्रां तयार करून सादर करचीं। गोंयांतल्या लोकांच्या घरांक संरक्षण दिवपाक हो कायदो चालीक लायला आनी गोंयकारांच्या घरांचो फुडार सुरक्षीत दवरपाक हो कायदो आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। पाळी पंचायत इमारतीच्या बुन्यादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री सावंत उलयताले। आम्ही आत्ता इनिशिएटिव्ह जे घेतल्या 1972च्या पयलींची घरां रे माझे घर या स्किमीच्या योजनेच्या अंतर्गत ज्यांची घरां रेग्युलरायज नासली 72च्या पयलींच्यो सर्टिफिकेट दिवपाक हॅन्सफोर्थ BDO आनी सेक्रेटरी यांचें काम आसा। आम्ही सप्टेंबराच्या उपरांत रोखडेच फॉर्म काडटले ती सगळ्या लोकांकडे त्याच्या कडेन आपल्या घराचे डॉक्युमेंट ना पयलीं तेच्यानी आपल्या घराचे डॉक्युमेंट तयार करून दवरचे। फुडल्या जनरेशना खातीर इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट आसा। निर्मात्यांचेर कसलोच भार लादनासतना कोंकणी आनी मराठी फिल्मां पुनर्संचयीत गोंय मनरिजवण संस्था करतली अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या। गोंयच्या सिनेमाचो प्रेक्षक वर्ग खूब आसा। गोंयचे सिनेमा 15 लाख गोंयकारां परस व्हड प्रेक्षक आसा। कर्नाटका, महाराष्ट्रा आनी दुबय, लंडन आदी परदेशांतल्या सुवातांनी सुमार 2 कोटी प्रेक्षकां मेरेन पावता अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार म्हळां। तांत्रीक प्रश्नाक लागून बंद जाल्ली फिल्म फायनान्स येवजण बेगीनूच सुदारून परतून सुरू जातली अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। जाल्यार अ, ब आनी क वर्गांतल्या चित्रपटांक अनुक्रमान 50 लाख रुपया, 30 लाख रुपया आनी 10 लाख रुपया अर्थीक मजत प्रस्तावीत केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिली। मडगांवांत जर वेपाऱ्यांनी परवानगी दिली तर तांच्या खातीर गोंयांतले सगळ्यांत सुंदर आनी अत्याधुनीक सोयी आशिल्लें अल्ट्रा मॉडर्न मार्केट बांदपाची सरकाराची तयारी आसा अशें मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी सांगलां। मडगांवच्या न्यू मार्केटांत 70 लाख रुपया खर्चून 2 इमारतींचेर नवीं पाश्टां घाल्यांत। ताचें उक्तावण केले उपरांत कामत उलयताले। मडगांवच्या पिंपळापेड वाठाराचें सोबितीकरण करपाची येवजण आशिल्ल्याचें जाहीर करून थंय आशिल्ले पोरणे पेवर्स काडून नवे पेवर्स बसयतले। तशेंच न्यू मार्केटाच्या नव्या कामा खातीर 1.5 कोटी रुपयांची निविदा जाहीर केल्या आनी पावसा उपरांत ह्या कामाक सुरवात जातली अशी माहिती आमदार कामत हांणी दिली। 70 ते 75 लाख रुपया खर्चून मडगांवच्या गांधी मार्केटाचें काम हातांत घेतलें अशें तांणी सांगलें। ह्या वेळार मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, बाजार समितीची अध्यक्ष दिपाली सावळ, न्यू मार्केट संघटनेचे अध्यक्ष गोपाळ नायक आनी हेर वेपारी हाजीर आशिल्ले। बायलां आनी भुरगीं उदरगत संचालनालयान बाल न्याय निधी नियम 2023च्या नेम 3B अंतर्गत बाल न्याय भुरग्यांची जतनाय आनी संरक्षण कायदो 2015 अंतर्गत एक उपक्रम बँक खातें उगडलां। व्यक्ती, संस्था आनी कॉर्पोरेट संस्था आपल्या कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी CSR उपक्रमाचो भाग म्हणून ह्या निधी खातीर देणग्यो आनी योगदान दिवपाक शकतात। गोंय बाल न्याय निधी नियम 2023 नेम 3B नमूद केल्ले प्रमाण बाल कल्याण उपक्रमा खातीर मजत करप हो ह्या निधीचो उद्देश आसा। सोमारा गोंयांत मध्यम ते उटंगराच्या पावसाची नोंद जाली। दनपारा उपरांत पावसाचो नेट उणो जालो तरी पावस पडत आशिल्लो। हवामान खात्यान 19 ते 22 ऑगस्ट मेरेन मध्यम स्वरुपाच्या पावसाची शक्यताय उक्तायल्या। खात्यान 23 आनी 24 ऑगस्ट दिसा किरकोळ पावसाची शक्यताय उक्तायल्या। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। फुडले 5 दीस गोंयचें चडांत चड तापमान 28 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 24 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। मिरामारच्या VM साळगांवकार कायदो महाविद्यालय आनी मडगांवच्या दामोदर महाविद्यालय हांकां गोंय विद्यापिठान आयोजीत केल्ल्या आंतर महाविद्यालयीन ज्युडो सर्तींत सांघीक वस्तादपण फावो जालें। सर्तीचें आयोजन गोंय विद्यापिठाच्या जुबिली हॉलांत केल्लें। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7 विसांक।